बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मगचनो आज बाळक मरियेच्या नव्यानाचो दुसरो दीस जावन आसा आनी आमचो विशय जावन आसा मरी कुटुंबा सांगाता देवाक हरसूंक शिकयता. तर आतां आमी आमच्या देवाक ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत स्वागत करया, ताका आराधन करया, दिमी घालया आनी ताका वंदून आमी म्हणया वंदिया वंदिया सुमयाक वंदिया. आमच्या बुकांत दैवी गायना बुकांत O8 पेज 191. वंदिया वंदिया सुमयाक वंदिया. वंदिया वंदिया सुमयाक वंदिया. सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. देवा मुखार खालतेपणी सुमया मुखार खालतेपणी आटोन उपकार भक्तीपणी आटोन उपकार भक्तीपणी सुमयाक तुमच्या आज वंदिया. सुमयाक तुमच्या आज वंदिया. वंदिया वंदिया सुमयाक वंदिया. सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. तरी आमच्या सुमयाक आमी वंदिया, ताका आराधन करया, ताका मान करया. जशें मरी माय देवाक सदांच स्तुती करताली, सदांच वंदिताली, सदांच ताच्या हजरपणांत ती येताली. आज आमी सांगाता मेळिल्लीं सर्वां एक कुटुंब जावन सुमया मुखार ताका आमी वंदिया. ताची दया, ताची कृपा, ताची बेसांवाज आमी जोडया. आयल्या धनिया कर दया. आयल्या धनिया कर दया. दाखय सुमया तुझी माया. दाखय सुमया तुझी माया. वंदिया वंदिया सुमयाक वंदिया. सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. दोन्ही हात उभारी आणि म्हणया वंदिया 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 सुमयाक वंदिया. सर्राष्ट्रानो सर्राष्ट्रानो जनांगानो देवाक वंदिया. वंदिया वंदिया सुमयाक वंदिया. वंदिया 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 सुमयाक वंदिया. हालेलुया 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 सुमया वंदिता आराधन करता, मान करता.
वासुदेव देवसुदेवाय सुराय वैसासुवैस तुका स्तुती फावो तुका आराधन फावो मान फावो तुका मानसा महिमासा आराधन हालेलुया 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 हालेलुया. लुकास एवांजेलियाकडे आज लुकाच्या एवांजेलियांत वसवरी 1:47 तावन 50:5 वळ मरी आमकां कुटुंबांत देवाक हरसूंक शिकयता तेचें स्तुती गायन आज आमचें करया. लुकास एवांजेलिया वसवरी 1:47 तावन 50:5 वळ म्हजे उपरांत तुमी सांगा घट्ट तळ्यान सुम्याक आमी स्तुती करून मरये माये सुवें आमी देवाक हरसिया. म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक गाता म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक गाता म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोकांतय संतोषान उरता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोका थंय संतोषान उरता. कित्याक आपले किरकोळ चरण दसीचेर ताणें दया दिश्ट घाली कित्याक आपले किरकोळ चरण दशेचेर ताणें दया दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडा सर संतती म्हाका सदैव म्हूण पासारतल्यो. देखून ह्या फुडा सर संतती म्हाका सदैव म्हणून पासारतल्यो. कित्याक सक्तिवंतान म्हजे पसोद विचित्र कामां केल्यांत कित्याक सक्तिवंतान म्हजे पसोद विचित्र कामां केल्यांत भाग्यवंत ताचें नांव. भाग्यवंत ताचें नांव. आपणाक बियेतल्यांचेर दाखयता तो काकुळतो आपणाक बियेतल्यांचेर दाखयता तो काकुळत संततेतावन संतते पर्यान संतते थावन संतते पर्यान. आपल्या बावळ्यान ताणें बोळ दाखयला आपल्या बावळ्यान ताणें बळ दाखयला. आपल्या काळजान वडपण चिंतल्या गरव्यांक ताणें दुस्पटायल्यात. आपल्या काळजांत वडपण चिंतल्या गरव्यांक ताणें दुस्पटायल्यात. पदवेदरांक उंच्या आसनातावन ताणें सकला घाल्यात पदवेदरांक उंच्या आसनातावन ताणें सकल्या घाल्यात. आनी किरकोळ्यांक उंच उबारल्यात. आनी किरकोळ्यांक उंच उबारल्यात. भुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात. भुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात. आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटी धाडल्यात. आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटी धाडल्यात. आमच्या पुर्वजांक दिल्ले बसावणेक ताणें पाळो दिलो आमच्या पुर्वजांक दिल्ले बसवणेक ताणें पाळो दिलो. आनी इस्रायलाक आपल्या साकराक तो आधार दिवन आयलो. आनी इस्रायलाक आपल्या साकराक तो आधार दिवन आयलो. उगड्या आसतने दोन दाखयली दया अब्राहमाक उगडा आसतने दवोन दाखयली दया अब्रामाक आनी ताचे संततेक सदांकाळ. आनी ताचे संततेक सदांकाळ. इगडी बोरो आमी आज देवाक हरसिया बरे माये सोय मेळोवन तेचें स्तुती गायन आमी सांगाता म्हळें. ह्या घडये देवाक सांग मरये सुवें मेळोवन आमी स्तुती करून अपुरबायेचें गीत आमी गावया ताळयो पेटोवन संतोशान. म्हजो आत्मो सुम्याची वडवीक घेता म्हज्या तारोकांतय उल्हासता. ताळयो पेटोवन संतोशान आमी गावया. म्हजो आत्मो सुम्याची वडवी गाता म्हज्या तारोकांतय उल्हासता. ताणें केल्यान महत्कार्यां जिणयेन म्हज्या ताच्या नांवाक जावं महिमा सदा. म्हजो आत्मो सुम्याची वडवी गाता म्हज्या तारोकांतय उल्हासता. ताणें केल्यान महत्कार्यां जिणयेन म्हज्या ताच्या नांवाक जावं महिमा सदा. हळी भेटून आमी निरंतरी बरी माय बरी देव आमकां कृपा दिवं ताका हरसूंक ताका नांव वाडूंक. ताणें आपले रसणेक दाखयली दयाळाय तिका सरसंतती सदैव मन मानतेल्यो. कित्याक सक्तेवंतान विचित कामां केल्या भाग्यवंत सतेवंताचें नांव.
म्हजो आत्मो सुमयाची वळवी गाता, म्हज्या तारोकांतय उल्हासा. ताणे केल्यान महत्कार्या जिणेन म्हज्या, ताच्या नांवाक जावं महिमा सदा. म्हजो आत्मो सुमयाची वळवी गाता, म्हज्या तारोकांतय उल्हासा. ताणे केल्यान महत्कार्या जिणेन म्हज्या, ताच्या नांवाक जावं महिमा सदा. आज आमी सर भाव भयणी सुवे मेळोन, सर कुटुंबा सुवे मेळोन देवाक अर्घां दिता. बरी माय सुवे मेळोन एक तरेन आमी उडास करता. आज जल्मा दिवसाचेर रन करची. आविन डिकॉस्टा कुलशेकार 66th बर्थडे सेलिन ब्रिटो भायरेन, मर्लिन मेंडोन्सा मधुरंगडी, तेरेजा जोसेफ आमीन वसाय, स्टेला लसरादो अंजलोर, ब्लॉसम लोबो पुणे, गौरी प्रभु उर्वा, नहोमी अल्बुकर्क अडियार, जेसन वालेरी रेगो पुणे, दिव्या क्रास्ता नरंपाड़ी, अक्षय क्रास्ता नरंपाड़ी, मोनिका अब्राहम हैदराबाद, क्रिस स्टीव सिक्वेरा भायरेन. तशेंच अर्घां दिवंक आमकां संगला विसारलां चाल सिक्वेरा दुबाय, निकोला डेसा बेंदोर ह्या भाव भयणी सुवे मेळोन देवाक आज निरंतर आमी अर्घां दिवया. ताळयो भेटून संतोशान. आपल्या बळवंत बावळ्यान ताणे बळ दाखयले, हंकार्यान गर्विस्तांक ताणे दुस्पाटायले, पदवेदारांक वैरतावन सकला घाले, आनी किरकोळ्यांक उंचुबारले. म्हजो आत्मो सुमयाची वळवी गाता, म्हज्या तारोकांतय उल्हासता. ताणे केल्यान महत्कार्या जिणेन म्हज्या, ताच्या नांवाक जावं महिमा सदा. म्हजो आत्मो सुमयाची वळवी गाता, म्हज्या तारोकांतय उल्हासता. ताणे केल्यान महत्कार्या जिणेन म्हज्या, ताच्या नांवाक जावं महिमा सदा. म्हजो आत्मो सुमयाची वळवी गाता, म्हज्या तारोकांतय उल्हासता. ताणे केल्यान महत्कार्या जिणेन म्हज्या, ताच्या नांवाक जावं महिमा सदा. ताच्या नांवाक, ताच्या नांवाक जावं महिमा सदा. ताच्या नांवाक, ताच्या नांवाक जावं महिमा सदा. हालेलुया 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 हालेलुया. स्तुती करया आमी निरंतरी देवाक, ताच्या मानाक, ताच्या नांवाक. हालेलुया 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 लॉर्ड. अर्घां तुका होगळा, महिमा तुका, स्तुती तुका, वंदन तुका स्मया. हरसितां तुका, नावडटां, दीन वसतां. बरी मायक आमकां दिल्ल्या वर्तनेसां, तेचे सुवे मेळोन सुमया तुका नावडटां, दीन वसतां. तूं आमचो देव सुमया, देवाचो देव, राय सुराय वैसा सवय. हालेलुया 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 हालेलुया. Thank you Lord, praise you Jesus. Hallelujah hallelujah. प्रसिद्ध मगाळ भावना आणि बहिणीनो, नोवेनाचो दुसरो दीस आज विशय आमचो मरी कुटुंबा संगता देवाक हरसूंक शिकयता. एक नदर आमी मरयेच्या जिविताचेर घाली तर आमकां कळटा मोरी माय सदांच देवाक हरसून देवाची स्तुती करून जियेली. आनी देवाक हरसून स्तुती करून म्हळ्यार एका रितीन आमी म्हणयेत कुरपेंत जियेली. ती एक पावटी पुणी देवाक दुर्सल्ली ना. देवाचेर तिणें शीन उसारूंक ना. आमी खंय बायबलांत तशें वाचल्लें ना, वा तिणें शीन वा ती दुर्सली म्हणून आमी आयकूंक ना. कित्याक देवाक ती कितेंय जावं तिच्या जिणयेंत ल्हान वा व्हड करान कसलें तें जावं देवाक सदांच अर्घां दिताली. कित्याक आनी एका रितीन आमी पळोवंक गेल्यार ती देवाक वळखली. देव कोण म्हणून तिका कळीत आसलें. आनी दुसरें, देव कितें करूंक शकता
तें तिका कळीत आसलें. देवान उगडापें केल्लें, तिका बरी खबर हाडटा आसतना बडव्यान सांगिल्लें लुकाचो अंजलावसूर 1:30-7 कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. नथींग इज इम्पॉसिबल विथ गॉड. आनी तेच ना मरियेन म्हणलें लुकाचो अंजलावसूर 1:30-8 आबळे हांव सर्वेस्पराची साकर न तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. ते घडये थावन देवाच्या कुशे प्रकार ती जियेली. देवाक कल्ती मान घालून आनी सदांच अर्घां दिवन स्तुती करून कृपेंत जियेल्ली आमची मोरी माय. आज तेंच आमकां ती शिकयता. मगाळ बाबेन आमी जाणाव आमी अर्गांची स्तुतेची मनशां जाल्यार आमी दुर्सनाव. केदळा आमी देवाक अर्गां दिवंक शिकता ते दळा आमी कंप्लेन करचें सोडता. प्रेजिंग पीपल बिकम लेस कंप्लेनिंग पीपल. आमी देवाक अर्गां दिवंक शिकायचें आमच्या जिवितांत. आनी अर्गां दिवंक आमच्या जिवितांत मात न्ही आमच्या कुटुंबांत आमी स्तुती आसा करीचे. कित्याक हांव तुमचे मुखार आज 3 कारणां दवरतां. कित्याक आमी स्तुती करची, कित्याक आमी आमचे हात उबारचे, कित्याक आमी देवाक वळखोवचें, देवाचो मोग करचो स्तुती करून. देखून पयलें कारण जावन आसा Psalm 22:3 कीर्तन 22:3 वोळ. देव तो पवित्र तरी आमी स्तुती करतना इस्रायल करचे स्तुती सिंहासनार तो बसका घेता. म्हळ्यार आमी स्तुती केल्ल्या फरा देवाचें हजरपण आमचें थंय जाता. आमी स्तुती करतना देवाचें हजरपण आमच्या कुटुंबांत येता. आज आमच्या कुटुंबांनी आमी सांगाता मेळोन स्तुती केली तर आमची रायिल्लीं अनवरां आमी आडाव येतालीं. स्तुती केल्ली तर सांगाता मेळोन आमची रायिल्लीं अनवरां आडाव येत. पूण अनवरां आयल्यार त्या अनवरांतल्यान देव आमकां निवारता. देवाचें अस्तित्व थंयसर येता. खंयसर देवाचें अस्तित्व हजरपण आसा थंय वायट येना. आल्ल्यारी वता, आल्ल्यारी आमचीं कुटुंबां आमचे जागे सोन्न वता. देखून आमच्या घरांनी स्तुती आसा करची. तें पयलें कारण. दुसरें कारण जावन आसा आमी कित्याक स्तुती करी जाय गी म्हळ्यार 2 Corinthians 4:15 कोरिंथीयांचें दुसरें पत्रावस्वर 4:15 म्हणटा हें सगळें आमच्या बोऱ्याक म्हूण देवान मानून हाडलां. अशें ताच्या कृपेचो शिवोर आमचेर चड चड देंवतना ताका अर्गां स्तुती ताच्या महिमेक अदीक अदीक चडटली. म्हळ्यार ताका आमी कितलीं अर्गां दिता तितली कृपा. आमी चड आनी चड अर्गां दिलीं जाल्यार मरी बरी तितली कृपा आमकां मेळटा. आनी त्या कृपेंत आमी बरीं जाता. आमकां सुडका मेळटा. आमची पिडा बरी जाता. आमची खंत बेजाराय पयस वता. आमी देदेस्पर जायना. आमी निराश जायना. आमचीं कामां आमी हातीन घेवची हर एक कामां सुफळ जातात. आमी खंय वेता थंयसर देवाचें हजरपण जाता. देखून स्तुती केल्ल्यांक हें सगळें जाता. मस्त कृपा, कृपे वयर कृपा. मोरये माय कशी मेळ्ळी तशें. आनी तिसरें कारण 1 Thessalonians 5:16-18 तेसलोनिकांकारां बरयलें पयलें पत्र अवस्वर 5:16-18 सदां कुशाली जाया. कळनासतना मागा. कितें मागचें? सर घडीतांनी देवाक अर्गां दिया. क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत आसलेल्या तुमचे तावन देवाक इतलेंच जाय. सर घडीतांनी बरें जावं वायट जावं पिडा आसल्यार आमी सुखान मात अर्गां दिवची न्ही. आमी दुखांत ती देवाक अर्गां दिवंक शिकायचें. आनी ते दाळा देवाची कृपा भेसवां मोरये बरी आमी देवाक अर्गां स्तुतीक दिवंक शकतल्या. एक घडीभर आमचे दोळे आमी दंप्या. मगाळ भावना आनी भयणो आज दुसरो दीस होन विशय आमी नियाळत आसतना आज मोरये माय आमकां शिकयता कुटुंबान देवाक कशें आमी अर्गां दिवचें, हरसिचें. आमच्या जिवितांत कित्याक आमी देवाक अर्गां दिवचें? आमी अर्गां दिता आसतना देवाची ओडवीक चडना, बिलकूल चडना. पूण देवाची कृपा आमचे थंय वळून येता. देवाच्या मोगांत आमी वाडटा. देवाची चड आनी चड वळख आमकां जाता. ताचें हजरपण आमच्या जिवितांत आसता. तो उज्याचो पागोर आमचे बोवारे आमच्या कुटुंबा बोवारे आसा करता. सोर वायटांतली पिडेशिडेंतली आमकां तो बरी करता. तर ह्या घडी आमी मागया, दोळे दांपून आमी मागया, कृपा मागया. देवाक करसूंक, नांव वाडूंक आनी मोरये बरी कृपेंत आमी जियोंक. कृपा मागया देवाची आमचेच खातीर, आमच्या कुटुंबा खातीर. आमी एकठांय गायता आसतना आज मोरयेची स्तुती गायनच आमी गावंक वता. आमच्या दैवी गायनाकांत B1 पेज
30 अथमो म्हजो सुम्याक नावाडटा. देव आमकां कृपेन बरोवन म्हणून आमी मागया. आमी स्तुती करूंक चडनी चड आनी आमच्या कुटुंबांनी स्तुती आसा जावंक, हर एकल्यानी देवाक वळखोंक, ताच्या मोगान बरोवंक, ताच्या कृपेन बरोवंक आज सुमी आमकां कृपा दी म्हणून आमी कंतार गायता आसतना मागया. अथमो म्हजो सुम्याक नावाडटा. अथमो म्हजो सुम्याक नावाडटा. देवा मोच्या तारोकांतय उल्हासता. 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 आज सेवाक आमी हरसितना स्तुती करता आसतना कृपे खातीर मागतना नावाडूंक ताका हरसूंक आमची मागणी भेटोवया. आमच्या कुटुंबाक आमी समर्पण करया. एक तरान कोण कश्टांत आसात, वायटांत आसात, काळोखांत आसात, कोणाक स्तुती करूंक आज कश्ट जातात, संकश्ट आयल्यात, मातसो तत्वार आर्थीक समस्ये, आज मागण्याक वेळ करूंक जायना तसल्यां खातीर, आज देवाक वळखोंक जायना तसल्यां खातीर आमी मागया. आस्पत्रेंत, घरांत, जिवीत मरणा मदें झुजोन वळवळून आसात तांचे खातीर, आनी तशेंच आमच्या जाग्याचे समस्ये, रीण, फुडाराची खंत, दिसपडत्या ग्रासाची खंत, बिडाराची खंत सबारांनी आमचे कडेन मागोवंक सांगलां हांगासर जायतीं तेसांव आयिल्लीं आसात. हाजे दिसा आमी मागया मरे माये सुमे मेळोन देवाक स्तुती करता आसतना सुमे सांग सुमी आशिर्वादीत करूं, कृपेन बरो म्हणून जायशी कृपा, जायशी सवकसाय, बरी भलायकी, मतीची, कुडीची, आत्म्याची आमची कुटुंबां, आमचे जागे, आमचे एक तेसांव सुमी आशिर्वादीत करूं म्हणून आमी मागया. सुम्या सुमोग नियाळता. मोच्या रायाका वंदिता. महानताची कीट संतोषान गायता. सुम्या सोमोग नियाळता. सुमी बोल दाखयता. आपली प्रकाशित महिमा परगडता. पदवेदारांक बसकेतावन सकला घालता. सुमी बोल दाखयता. आत्मो म्हजो सुम्याक नावाडता. देवा मोच्या तारोकांतय उल्हासता. आत्मो म्हजो सुम्याक नावाडता. देवा मोच्या तारोकांतय उल्हासता. मागे आमी प्रत्येक तरान उडास करता बऱ्या भलायके खातीर लॉरेन्स अल्मेडा, सांता क्रूज, सी फर्नांडीस, गोवा सरलेल्या सुमीस भाव भयणीक आज आमी भेटोवन दिवया. मागता आमी कुटुंबांत अंतरलेल्या संद्या बसून मागणी विचारता. लिना आल्फ्रेड मार्टीस, बँगलोर. अंजलिना मिनेजीस काद्री, पुर्गोदिल्ल्या आत्म्या खातीर मागणी विचारला. सिल्विया डिकॉस्ट, कुवेट. शांती नरोना, कुवेट. मरीना पिंटो, इस्रायल. शालिटा मचाद, दुबय. अनीता रेशमा डिसोजा, मडेंतर. सेलेस्टीन गुंजाल्वेस, नेरुल. तशेंच आमी मागता सल्वादोर आनी दुल्सिन नाझारेथ, दुबय. मोंती मिनेजीस काद्री. Magdalene de Souza, Pawai. Jacob Rodriguez, Tane. Filomena Kuto, Malat. Catherine Almeida, Anderi. Helen Lewis, Bahrain. Helen de Kunna, Bikangatte. Jacob de Kunna. Cecilia de Souza, Nerul. Lucani, Jelfin de Souza, Nerul. या बाबेनी आमच्या कुटुंबानंतर लहरी एक लांग सुम्याक भेटोवया. आमची मागणी भेटोवया. देवाची विशेष कृपा आमचेर विसनार बेसवा देव म्हणून
आम्ही स्तुती करणं माग्या. सोमी खालत्यांक उबारता, बोकेल्यांगन दिरव्यांनी भरता, दुबळ्या धाकट्यांक तो दयेन सांबाळता, सोमी खालत्यांक उबारता. सोमयाची वडवी गायता, मोच्या देवाका वर्गां दिता, वर्तो तासो मोग आनी ताची दया, सोमयाची वडवी गायतात. मोमसो आत्मो मोजो सोमयाक नावाडता, देवा मोच्या तारोका थंय उल्हासा. आत्मो मोजो सोमयाक नावाडता, देवा मोच्या तारोका थंय उल्हासा. दोन्ही हात बरे. हालेलुया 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 हालेलुया. तुम्ही आमकां आशीर्वादीत करास. या नव्याच्या दुसऱ्या दिसा तुम्ही मरे माय सुमे तुझे मुखान तू आमकां आशीर्वादीत करताय, बेसवानी भरतायास. गमरचरी एका भाव बहिणीक सुमी हरी एक कुटुंब हरी एक जागे हरी एक आमची ते सवा मागणी आमचे मंदिर हांगासर अशें आसा आमच्या पवित्र सभेक सुम्या सगळ्या संवसाराक विशेष हांगासर राष्ट्रांक आमी मागता अफगानिस्ताना खातीर त्या देशाक आशीर्वादीत कर. हरी एक गव्हर्नमेंट सुम्या हरी एक अधिकारी फुडारी हरी एक देसवांची आमी आज पडयता. प्रदीन आमची कुटुंबाची देसवा आमच्या मोगाची देसवा आशीर्वादीत कर. सोदरांच्या बांदपासदान बंदडे दान पिडेश्रे दान वाईट दान कधी बेसराय दान सुम्या सुडका दिवी pray in your name. Bless us, heal us, sanctify us, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. आम्हा पसोत विनाती कर बाळोक मोरिये, ख्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावस आमचे खातीर प्रार्थुया. मोगाळी मोरये तूं आमची सर्गींची माय, तूं आमचे खातीर तुज्या पुता लागीं सदांच विनाती करताय आनी तुजे मुखांत आमच्या कुटुंबांक धराळ बेसवा आनी कृपा लाभल्यांत. आमची कुटुंबां एक जाल्यांत आनी ती माया मोगान तुवें सांबाळल्याय. आमकां सर्वांक तुजे बरी एक कुटुंब जावन देवा करसूंक शिकय. आमकां खालती कर. आमी सुखांत आनी दुखांत पिडेंत तशें भलायकेन देवाचो उपकार उगडास कर. तुका हरसूंक आनी ताका मान करूंक आमकां फावो कर. हे मागणे आमी करता तुजे कुशीन मनीस जाल्ल्या तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. एगडी भोर पापसे बिचेरा त्या खातीर आमी मागया आनी म्हणया आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी कुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां तळ्ळें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरी कृपण बरले तुजे संगता आश्रय आमकां तूं सुदैव and so the fall that you could change Jesus again Maria the Vashme Amopia Kati Vinatikar Atanim Chamarnash Kliam Mahima Bapa Kanipata Kanipovit Ratmiak Swadi Swata Sada Sarvata Amen. Nimigal Liberis the Vachashua Sun Givia.
प्रवेश गीत आमी गावया दैवीक गायना बुकान तावनू गीत संको ये 3 5 संको 20. उतर तुझे आयकोंक शेता सोम्या तुका घेवंक लालयता वेरीसशी येवन तुझ्या जेवणान बागेता सोम्या तुझे थंय हांव एक व्हरता नामा सोम्या नामा तुका जेवणा तुझ्या धडकर म्हाका नामा सोम्या नामा तुका जेवणा तुझ्या धडकर म्हाका. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसो. ख्रिस्त दैमगाळ भावनो आणि बहिणीनो, आज नोवेनाचो दुसरो दीस आमचो विशय मोरी कुटुंबा संगता देवाक हरसूंक आमकां शिकयता. आनी आज ह्या म्हयन्याचो 11 दीस जावन आसा. ऑगस्ट म्हयन्याची 30 आनी 1 तारीख. ह्या म्हयन्यांत देवान आमकां कितलीं बेसांवां कितली कृपा आमचे थंय वतल्या आनी देवाक अर्गां दिवंक दुसरीं कारणां जायचें म्हणून ना. देव आमचे थंय कितलो दयाळ उदार आनी कितलो मोग तो आमचो करता. एगडी बोर आमचे दोळे आमी धांपया. आज सेवाक प्रत्येक तरेन आमी अर्गां दिवया मरे माये सुवे मेळोवन आनी सदांच आमच्या जिवितांत अखेर पर्यंत मोरी कृपेंत जियेल्ले बरी देवाक तिणें हरसिल्ले बरी आमी हरसूंक ना वाडूं. सुमी आमकां कृपा दिवं म्हणून ह्या बलिदानांत आमी मागया. उडास आमी काडया आमच्या पातकांचो. सुभार पोवटी आमी देवाक अर्गां दिनांतले ते संदर्भ नियाळून आमी दुर्सल्याव कंप्लेन केलें शीण उसारल्याव ह्या सर पथकां खातीर सुम्या लागचें एकामेका लागचें बगसणें मागया. संगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो मुसुमन्या सारून सांगता मनान चिंतून तनादूस सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत बगे सदां संकवार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनादग्रात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकुळट कर सोम्या काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर क्रिस्ता काकुळट कर सोम्या काकुळट कर सोम्या काकुळट कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा बोबो घेवन धांवकार मरयेक आमी आज भक्तीन वंदिता. जशी तिका तुवें कृपेन भरली तशी आमकांय तिच्या विनवणेन दिसान दीस अदीक कृपेन भर. तिचे सुवें आमी तुका सदांच हरसूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सांत पावलान तेसलोनिकेरांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले वाचप. बाबा भयणीनो, खंयच्या वेळार
आनी केंचे घडये हे घडतले म्हूण हांवें तुमकां बरोवची गरज ना. समयाचो दीस रातीक येतल्या सोरा बरी येतलो म्हूण तुमीच बरी जाणात. आतां आसा समाधान आनी सुरक्षीतकाय म्हूण लोक म्हणटा आसतनाच गर्भ स्त्रियेक प्रसूत कालार येणं आयिल्ले बरी एकसने तांचे वयर विबाट देंवतलो आनी तांतली सुकोवन घेवची ती शकची नात. पूण तुमी बाबा भयणीनो कालो कांत नात देखून तो दीस एक सोरा बरी येवन तुमकां सांबाळून गेलिचो ना. तुमी समेस्त उजवाडाची भुरगीं दिसाची भुरगीं. आमी रातीची न्ही कालोकाची न्ही. देखून हेरा बरी आमी न्हीद काडूंक नजो. बगार जागृत आनी चतुर रावया. देवान आपल्या क्रोधान म्हूण निर्मळनांत बगार सुम्या जेजू क्रिस्ता उदेशी सोडवण सोडूंक आमकां निर्मल्यात. आमी जिवंत आसूं वा मर वसूं ताचे सांगाता आमी जियेचे म्हूण तो आमचे पासून मेलो. अशें आसता तुमी येदोळे पर्यंत केला तशें एकामेकाक धैर्य आनी सहकार दिवन फुडें सरा. देवाचे उतर हे देवाचे उडोवकार. श्लोक. ह्या जिवितांत सरेस्पुराची दया माया हांव भोगूंक पावतलो म्हूण म्हाका भरवसो आसा. ह्या जिवितांत सर्वेस्पराची दया माया हांव भोगूंक पावतलो म्हूण म्हाका भरवसो आसा. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तोच म्हजो तारक. हेर कोणाक हांव भियेत जाय. सर्वेस्पर म्हजे जिविताचो कांबो. हेर कोणाक हांवें कांपत जाय. श्लोक. ह्या जिवितांत सर्वेस्पराची दया माया हांव भोगूंक पावतलो म्हूण म्हाका भरवसो आसा. एक उपकार सर्वेस्परा लागीं हांवें मागला. आतांच ती म्हाका आशा. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराचे घरी हांवें भिडार करूंक सर्वेस्पराचे सुवादेरपण चरूंक ताच्या मंदिरांत ताची कुशी हांवें समजूंक घेवंक. श्लोक. ह्या जिवितांत सर्वेस्पराची दया माया हांव भोगूंक पावतलो म्हूण म्हाका भरवसो आसा. इतले हांव खरेंच भरवसो आसा. ह्या जिवितांत सर्वेस्पराची दया माया हांव भोगूंक पावतलो. सर्वेस्पराची तर वाट पळोवंक राव. धैर्य घे आनी दृढ राव. वय सर्वेस्पराक आतरंगून राव. श्लोक. ह्या जिवितांत सर्वेस्पराची दया माया हांव भोगूंक पावतलो म्हूण म्हाका भरवसो आसा. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. वड एक प्रवादी आमचे मध्ये उठला. देव आपल्या परजेची भेट करूंक आयला. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे असो. लुका फर्माने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. उपरांत जेजू कफरनाव नावाच्या गलिलेयाच्या शहराक देंवन गेलो. थंय तो साब्बाताच्या दिसा तांकां शिकोवंक लागलो. तो अधिकार असलेल्या मनशा बरी उलयता तें पळोवन ताची शिकवण आयकल्ले सकड ताका विस्मीत जाताले. त्या सिनागोगांत देंवसार लागलेलो एक मनीस आसलो. जेजूक पळयतास ताणें व्हडा ताळ्यान अशी बोब मारली. नाजेरांतल्या जेजू, तूं आमचे खोबरेक कित्याक आयलाय?
आमकां नाश करूंक आयलाय मू तूं कोण म्हूण हांव जाणा तूं देवाचो भाग्यवंत. पूण जेजून ताका बेस्तावन म्हळें, तोंड दांप आनी ह्या मनशा तावन भायर सर. तितल्यार देंवसारान सोमेस्ता मुखार ताका धरणीक आड घालो आनी ताका कांयच बादा करिनासतना ताचे तावन तो भायर गेलो. लोक सक्कड तटक जालो की एकामेका लागीं उलोवन ते म्हणाले, कसली ही खबर. अधिकारान आनी पदवेन देंवसारांक तो फरमायता आनी ते भायर वेतात. जेजू विशांतली ही खबर भोंवतणीच्या साबार प्रांतांनी गजली. देवाचें उतर हे. वागणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त मुचे मुगाळ भावनो आनी भयणीनो, एक खंतार आमी गावचें आसा. सबार पोटी आराधना वेळार वा देवाक स्तुती आमी करून गायता. जेजू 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 म्हज्या काळजांत येवन राव, उक्तें तुका म्हजें काळजादार. जेजू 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 म्हज्या कश्टांनी तूं पाव, चलय म्हजेर तुजें दरबार. चलय म्हजेर तुजें दरबार वा तुजो अधिकार म्हूण आमी सांगता. आनी तो विशय आयच्या वांजेलांतलो सुवार्थेंतलो जेजूचो अधिकार. आनी आमी पळयता ह्या वचपांत आमी आयकलें, जेजू सिनागोगाक वचून थंयसर देंवसार लागिल्ल्याक बरो करता. जेजूक अधिकार आसा, देंवसाराचेर आसा. कित्याक त्या देंवसाराक उपरांत ताणें पाडाव केला खुर्सार आपल्या मरणान. देंवसराक ताणें ताच्या पांयाची मोनय केल्या. देखून आज आमी देंवसराक खोट्या आत्म्यांक भियेजे म्हणून ना, केन्ना आमी देवाच्या वा जेजूच्या अधिकाराखाल आसांव. जेजूच्या अधिकाराखाल आमी आसांव तर आमचें जिवीत आसा केलां, तर देंवसराक भियेजे म्हणना, देवाक वा जेजूक अधिकार आसा देंवसराचेर. देंवसराचेर मात्र न्ही, जेजून हें असर हें साबताच्या दिसा केलें. कित्याक आमी आनी एक कडेन पवित्र पुस्तकांत वाचता, मनशा पोतू साबत सोयदनी. साबत ही ताणेंच रचलो. देखून ताणें रचल्या ताणें केल्ल्या हर एका संगतीचेर ताका अधिकार आसा. देखून जेजूचो अधिकार आमी नियाळी जाय. जेजूचो अधिकार ताका साबताचेर देंवसराचेर. आनी आज लोक विस्मेत पावलो ही कसली शिकोवन अधिकारान भरलेली. अधिकारान तो शिकयता. जेजूक सगळ्यांचेर अधिकार आसा. जेजूक तुजेर म्हजेरय अधिकार आसा. पूण सवाल आमी विचारी जाय एक, जेजूक अधिकार आसा खरें, पूण हांव आनी तूं जेजूच्या अधिकाराखाल आसांगी तें सवाल. जेजूक आज तसो अधिकार चलय म्हणून आमी आमकांच ताका दिलां गे, समर्पण केलां गे हर एक संगती. आनी आयच्या पयल्या वचपान तो विशय आज सांग पावल थेसलोनिकांकारां बरयल्ल्या पत्रांत म्हणटा तांकां, आमी उजवाडाचीं, आमी सोडवणेचीं. देखून देवान आमकां केस्तेक वा ताच्या क्रोधाक निर्मूंक ना. ताणें आमकां सोडवणे खातीर नमी हारलां. आनी आमी जियेल्यारय मेल्यारय समियाचीं. देखून तशें आमी एकामेका उत्तेजन दिवन, सहकार दिवन, धैर्य दिवन आमी जिये जाय म्हणून तो थेसलोनिकांकारां बरयल्ल्या पत्रांत वा तांकां सांगता तो. आज आमी आयचो दुसरो दीस नोवेनाचो मोरी माय, तिणें देंवसराक कितें दिवना. कित्याक देंवसराच्या हाताखाल ती वचोंकूच ना. आज तिका देंवसराचेरय पदवी आसा. देंवसार सयत तिका खाल जाता. कित्याक तिणें पदवी इडें दिल्लेंच ना. ती देवाच्या अधिकाराखाल जियेली आनी सदांच सर्गां दिवन. आज मोगाळ भवानी म्हणे आमी देवाक अर्गां दिवन जियेचे. आज हें जिवीत, आज आमचें कुटुंब आज कितलें बेसांव आसात. आमी बेसांव पळोवचे बदला वी बिकम नेगेटीव. आमी पळोवचें, आमी दुरसोचेंत. कोणा दुरसोवचें? सगळ्यांक. आमकां मात सोन, आमकां सोडून आमी सगळ्यांक दुरसोवचें. तें जिवीत न्हय. आमी आमकांच पळयचें. आमच्या जिवितांत बेसांव पळयल्यार आमी हेरांतय बरेंपण पळोवयात. आनी बरेंपण पळोवन मरये बरी एक कुटुंब जावन देवाक अर्सूंक आमी शिकता. जेन्ना आमी देवाक अर्सिता, देवाच्या अधिकाराखाल आमी वता, उजवाडान आमी आसता, सोडवणेंत आसता, तर आमी जियेल्यारय मेल्यारय सुमयाची जाता.
तर एक घडीभर दोळे आंब्या मागया ही कृपास सुमी आमकां ती कृपा दिवं आमची चिन्ह आमची सोबद आमची करण्यो सक्कड देवाक महिमा दिवच्यो तेसल्यो ताच्या अधिकारार आसलेल्या भुरग्यां बरी ती जावं म्हणून आमी मागता आसतना ती कृपा सुमी आमकां ह्या बलिदानान दिवं आमेन. आयल्यावा मी तुझे वेदी लागी बापा बेटोच्या खाणी पातकी आमी पोन भुरगी तुझी बापा स्वीकार करी काणी घे बापा ही कानिका आमची घे बापा ही कानिका आमची घे बापा ही कानिका आमची मोगाळ भुरग्यांनी दिवची. म्हज्या बाबीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें सामून मागात. तुमच्या बलिदान आपल्या मनाकडे नेहमीक आमच्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेऊ. सर्गींच्या बापा तुझ्या पुताच्या वैखाईच्या दिसा खेरीत मान दिवंक ह्या वेदी भोंवतणी संतोषान आमी एकठांय जाल्या. ह्या बसोत देणी आनी आमची मागणी आमी तुका भक्तीन समर्पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता. ताचे वरवीं आनी सायबीन मायेच्या विनवणेन तुज्या दैवीक जिवान दिसान दीस अदीक आमी बरो म्हूण मागता. तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमेन. ते सर्वेस्परातय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सर काळी आनी सर ते आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो भोवमान फावो आसलेले नित्य अंकोरी मारयेक आमी नमान करतना एका तळ्यान आमी तुका वाखणता तुका वंदिता आनी तुजी किर्ती परगडता. आपल्या अंकुवारपणाची ओडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुज्या एकल्या पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणे संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी तोर महिमा वाखणटात. तांचे संगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय. बापा क्रिस्त पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक दडून दनी पवित्र कर मागता हांव जावं ते आमकां आमचे सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कसमरान सुसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वासून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी मेस्त घेयात आनी खयात
ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची. तेच बरीचे वांजत सने काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हंतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी ससनी कराराचें रगत पातकांचें बगसणें मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेस्त मनशां बसोत तें वारवतलें. हे म्हज्या उडासाक करात. बावडत सो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणासनी पुनर्जीवानपणासमी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिवीत असो उंडो आनी सर्वची काल सुखा समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुणारग सेवतल्या आमा सुमेस्त सांग पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पीटर पावल आमचे गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमगांत वाडय. पुनर्जीवानपणाचो भरोस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या सुमेस्त सांग तुजें परसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. प्रत्येक जाण आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्यांचो उडास कर. ह्या कुटुंबा खातीर आमी ह्या दिसांनी विशेश तरान मागता. तुमी तांची दया करूं. आमा सुमेस्त तांची दया करून आमी मागता. हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगाती, भगवान जुजे तिचो पती, भगवान धर्मदूता आनी सर काळी तुका मनवल्यान प्रत्येक तरान सान नोळम सुगडणार. जुजे फ्रेनाड मेट्स हेसबरीचे मार्तीर त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा, सर्ववंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. मोरये बरी कुटुंबांत एक कुटुंब जावन आमी देवाक सदांच हरसूंक दयाची कृपा आनी आदार सुमी आमकां दिव म्हणून आमकां समर्पण कर. आमची कुटुंबां आमची ते सवाय सुम्याक भेटोवन जेजून शिकयल्ले मागणे आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां दाळें पडोवं दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दयागुण्या जिवितां सुवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमचे सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे पुर्वशान रक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय. पिडेशिडेंतली आमकां गूण कर. सैतनाच्या दुस्मनाच्या पासांतली आमकां सुटय. कोरोना म्हणल्या ह्या खरगांतली आमकां राख सांबाळ आनी निवार सुम्या आनी सराकां दाखलासांतली आमकां वाटय. कित्याक स्वर्गी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाके. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुमी तुजे दंतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाण तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयता हे ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सुवे आसो. तुमचे सगळे आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती आमी दिवया. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर.
देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. Smeia Jesu Cristo de curar na gadami sem gutam tim chirzerti ani kasrina zam de kakur dinam chat mak de skuri balai kene wakat bim. Babino balaya sumi Jesu Cristo devaci shri संसाराचे आणि आमचे पाप करताती या शिळेची जीवना का पहिल्यान तीन सुभागी समया तुमचे बिचारे मका फवना पुंजवतान समका भलायकी मेळटली. कुंभाराचें गीत गीत संको E21 पान संको 58 पेज 58 E21. Somia tuka सेवकत रेखा येण्याक तुझ्या राखून रावता. स्वागत तुका आवाज दिता जीवित मुझे समर्पिता. जीव हुंडो तू जीवी दिवसो जीवित आमचे तू नंदन करसो. सास्त्रिक सुखात भरून पावसो सासनीक सुखात पावसो. अत्रेगाच्या कुंभाराचे मागणे मोगळा जेसू मोगळा जेसू तुंबो पवित्र सक्रामेंतांत पवित्र सक्रामेंतांत करो सजरा सायमना पातयेता. तू करो सजरा सायमना पातयेता. हांव सर वस्तू प्रास हांव सर वस्तू प्रास तुजो सड मोग करता तुजो सड मोग करता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू या घडये जेजू या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक साध्य तरी घेवंक साध्य तरी आत्मीक रितीन आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरता. हांव तुका वेंगून धरता. आनी हांव तुजे थंय आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जाता. संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजे तावन जेजू तुजे तावन केदिंकच हांवें केदेगस हांवें वेगळा सार जावंक म्हाका सोडी नाका. वेगळ्या सार जावं म्हाका सोडी नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा बगेवन ओंकार मरयेचो उडास करून सर्गींचे जिवीत दितल्या जिवनांत आमी वांटो घेतला. ते सांवकार मायेच्या आनी सगळ्या तुज्या भक्तांच्या सांगाता सासनाच्या जिवनांत वांटो घेवंक आमकां पावय म्हूण आमी कलतेपणी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. आमेन. निमाणे कंतार गायतना आमी मरयेक फुलां अर्पितल्या. तुमी तुमच्या घरांत एक मरयेची मास वा कितें आसा कन दीस पडते फूल अर्पूण तिका मान करियेत आनी बेसवां कृपा जोन घेवयेत. वचून येयात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Morie Hogolsia Tikata Varnia Gayanti Chesodo Sargaraste Boro Morie Hogolsia Hogolsia Morie Morie Hogolsia Hogolsia Morie Mogal puta sobe Aunque moria shirvadi amka भगवान कृष्णाचे गुरुवे निरमका आमचे देवा आमचे दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.